moga sevecha spiritan coro ai lao betong somya hemelita ondau ponacha swadik ekota somrao hersun tuka ngeng paratha Jesu तुझे जेवा सर्गीचे पोविता दैविक तुझे पोष दादोस करता जीवन जेसु तुझे मरण जीविताचे कारण अमर पुनर्जीवन पो भरवशाचे किरण बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमच्याय सवे आसो. पुनर्जीवन जेजू ख्रिस्तातय संगतास सर्गार सोडून गेल्ल्या जेजू ख्रिस्तातय भोवमोगाळ भावण आणि भयणीनो ह्या शुक्रारच्या दिसाच्या मिसाक आमी हांगासर जमल्या आनी 2 दिसांनी म्हळ्यार फाल्यां सांजेर तावन आमी पवित्र आत्म्याच्या येण्याक आमी तयाराय करतल्या. पवित्र आत्म्याच्या येण्या वरवीं पवित्र सभेची जल्माचो दीस आनी जल्माची जिणी म्हळ्यार सोम्याची जिणी ह्या संवसारांत ती मुंदरून गेली. ताच्या आपोस्तलांक आनी मरिये मायेक आनी सर स्त्रियांक परत सोम्याची कृपा सोम्याचें प्रेरण पवित्र आत्म्या मरिफात फावो जालें. आयच्या वंजलांत जेजू पेद्रू लागीं विचारता तूं म्हजो मोग करताय हेरां प्रसड तूं म्हजो मोग करताय आनी पेद्रू म्हणटा सोम्या तूं जाणाय हांव तुजो मोग करता म्हळें. आनी पेद्रूक जेजून ताचो पाटलाव जाल्ल्याचो गुर्त जावन ताका पवित्र सभेचो मुखेली केलो. पयलो पाप सैप तो जावंक पावलो. आज जेजूय म्हाका आनी तुका तेंचो सवाल विचारता तूं म्हजो मोग करताय. संवसारांत इतले कश्ट आसात लोक वळवळून आसा आमचें वातावरण भेंबिरतेचें आकांताचें जालां. आमच्या भुरग्यां विशयांत आमच्या कुटुंबाच्या संद्या विशयांत चिंतना एका रितीची भिरांत आमकां भोगता. ह्या संदिग्ध परिस्थिती मदें जेजू म्हाका विचारता आज तूं म्हजो मोग करताय. ह्या मिसाच्या वेळार सोम्याक आमी जाप दिवया आनी ह्या मिसाचें बलिदान फावो ते परी भेटोवचे खातीर आमचें उणेपण आमची पातकां आमी वळखून घेवया. संगता आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भगवान सदांच संकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बोगसून
आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. Sumiyaka tutka, Sumiyaka tutka, Krista kakutka, Krista kakutka, Sumiyaka kutka, Sumiyaka kutka. प्रार्थूया. बापा, तुझ्या पुता जेसूक महिमेवंत करून आणि पवित्र आत्म्याक धाडून सर्गींची दारां तुवें आमकां उगडलीं. येद्या वर्त्या देण्याचे वांटेली जाल्ले वरवीं आमची भक्ती फळां बरी जावं आनी आमचो बोवार्थ थीर जावं. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी रसवड चलयता सासनाच्या सासनान. आमेन. देवदूतांची कृत्या पुस्तकांतलें वाचप. त्या दिसांनी अग्रिप्पाराय आनी बेर्नीस कुंवर्ण सेजारियाक पावलेलीं तीं पेस्तुसाक मेळूंक गेलीं. तांकां साबार दीस पर्यान थंय रावोंक पडलें. ह्या संदर्भार पेस्तुसान पावलाचो प्रस्ताप राया मुखार घालो. तो म्हणालो, हांगा पेलिक्सान बंदेंत दवरलेलो एक कैदी आसा. हांव जेरुसलेमाक गेल्ल्या वेळार प्रधान याजकांनी आनी जुदेवांच्या मलगड्यांनी ताचे विरोध म्हजे लागीं फिर्याद दाखल केली आनी तो गुन्यांवकार म्हणलें तीर्प दिजे म्हणून म्हजे लागीं मागलें. पूण कोणाकी ताच्या वादी हुजीर उबो करून आरोपा विरोध आपलो प्रतिवाद करूंक संदर्भ दिल्ल्या करीत ताका शिक्षा दिवची रोमाचे न्याय पद्दतीक विरोध म्हणून हांवें तांकां जाप दिली. त्या पासत ते हांगा आयलेल्या वेळार हांवें कांय घळाय केली ना. बगर दुसऱ्याच दिसा नितीसभा आपोवन हांव सिंहासनाचेर बसलो आनी त्या मनशाक म्हजे हुजीर हाडूंक हांवें हुकूम दिली. पूण ताचे विरोधी ताचे भोंवतणी उबे आसले तरी ते मानतले म्हणून हांव चिंतून आसलो तसले खंयचेय अपराध तांणी मुखार हाडले नात. पूण तांचेच समर्थ विशयान आनी कोण एकल्या जेजू नांवाच्या मनशा विशयांत ताचे लागीं तांणी थोडी हुजीत चलयली. हो जेजू मॉर्न पावलोलो पूण आतां जिवंत आसा म्हूण पावल सांगतलो. ह्या तराच्यो संगती कशें इत्यर्थ करच्यो म्हूण म्हाका समजनासतना ताणें जेरुसलेमाक वचूंक आनी थंय ताची दर्याप्त जावंक ताका खुशी आसा गी म्हणून हांवें पावला लागीं विचारलें. पूण आपणाचो न्याय चक्रवर्ती हुजीर जाता पर्यान आपणाक पर्याकाल दवरीचे म्हणून पावलान मागलें. देखून चक्रवर्तीन सरशीं 10 दीसर हांगासर तो पर्याकाल आसूं दी म्हणून हांवें फरमायलें. देवाचें उतर हें देवाचे ओडुपकार.
सर्वेस्पोरान सर्गार आपले सिंहासन उबारला. सर्वेस्पोरान सर्गार आपले सिंहासन उबारला. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पोरा हसी, जीवा म्हज्या ताचे पवित्र नांव नावा. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पोरा हसी आनी ताचे स्वरूपकार केदींच विसरूं नाका. सर्वेस्पोरान सर्गार आपले सिंहासन उबारला. प्रितुमे प्रास मोळाब जितले उंच आसा तितली विस्तार आसा तुजी दयाळाय. तुजी भक्त करतेल्या थंय उदेंत आनी अस्तंत जितले एकामेकाक पयस आसा तितले पयस आमची पातकां आमचे तावण तो काणूडयता. सर्वेस्पोरान सर्गार आपले सिंहासन उबारला. सर्वेस्पोरान सर्गार आपले सिंहासन उबारला. थंय तावण सर्वांचेर आपली रसवडकी तो चलयता. तुमी देवदूतांनो आनी हुकूम पाळटल्या बोळवंत आनी पदवेदार बोडव्यानो, सर्वेस्पोरा वंदिया. सर्वेस्पोरान सर्गार आपले सिंहासन उबारला. सर्वेस्पोरान सर्गार आपले सिंहासन उबारला. Alleluia, सर्वेस्पोराक जय जय जय. Alleluia, सर्वेस्पोराक जय जय जय. Alleluia, सर्वेस्पोराक जय जय जय. सर्वेस्पोराक जय जय जय. तो पवित्र आत्मो तुमकां सर्व संगती शिकयतलो आनी हांवें तुमकां सांगलां तें सर्व तुमच्या उडासाक हाडटलो. Alleluia, सर्वेस्पोराक जय जय जय. Alleluia, सर्वेस्पोराक जय जय जय. Alleluia, सर्वेस्पोराक जय जय जय. सर्वेस्पोराक जय जय जय. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. तवळ जेवण जातस जेजू सिमोन पेद्रू लागीं विचारूंक लागलो, सिमोन जुवांवच्या पुता, हांचे प्रास चड तूं म्हजो मोग करताय गे. ताणें साप दिली, वय सोम्या, हांव तुजो मोग करता म्हूण तूं जाणाय. जेजून ताका सांगलें, म्हज्या शेळयांक सरय. परत्यान दुसरे पोटीन तो विचारी, सिमोन जुवांवच्या पुता, तूं म्हजो मोग करताय गे. पेद्रून साप दिली,
वय सोम्या हांव तुजो मोग करता म्हूण तूं जाणाय. जेजून ताका सांगलें, म्हज्या शेळयांक सरय. जेजून ताचे लागीं तिसरे फावटी विचारलें, सिमांव जुवांवच्या पुता, तूं म्हजो मोग करताय गे. जेजून तूं म्हजो मोग करताय गे म्हणून तिसरे फावटी विचारलेलें आयकून पेद्रूक मनांत दुखलें. पेद्रून ताका म्हळें, सोम्या तूं सगळें जाणाय, हांव तुजो मोग करता म्हूण तूं जाणाय. जेजून ताका म्हळें, सरय म्हज्या बोकऱ्यांक. सतत हांव तुका सांगता, तूं तरणाटो आसतना तूंच स्वता तुज्या पेंगटाक आड बांदून तुका जाय थंय वेतालोय. पूण तूं म्हातारो जातना तुजे हात विस्तार धरतलोय. तो वळ दुसरोच तुज्या पेंगटाक बांदून तुका नाका थंय व्हरतलो. उपरांत ताणें ताका म्हळें, म्हजो पाटलाव कर. सोम्याचें शुभ वर्तमान. वखणी तुका क्रिस्ता. सोम्या हांव तुजो मोग करता. जेजू क्रिस्त थंय भोव मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो, पेद्रूची जाप आमी आयकली, सोम्या हांव तुजो मोग करता. जेजून 3 फावटी विचारल्या वेळार 3 फावटी पेद्रून जाप दिल्ली. काय ह्या संदर्भार हांवें सांगयत, 3 फावटी न्ही 30 फावटी जेजून विचारल्यार पेद्रू म्हणटा आसलो, सोम्या हांव तुजो मोग करता. कित्याक पेद्रूक जेजूचो तो खरो मोग गुंडायचो मोग समजलो. पेद्रूची जिणी पळयतना हे गडीत हांवें वाचल्लें तें तुमच्या दोळ्या मुखार आतां हांव दवरतां. 6 वर्सां आदीं झुजाचो काळ तो, आनी लोकांक एका देशांतावन एका गांवांतावन आनी एका गांवाक ताणें वर्गांतर करचें आसलें. आनी ह्या संदर्भार ताणें तारवार वचोंक आसलें आनी त्या गांवच्या लोकांक ताणें तारवार घालून दर्या वाटेंतल्यान दुसऱ्या गांवाक व्हरूंक आसलें. ह्या वेळार त्या लोकां मदें एकलो मरुभुमींत जियेल्लो एकलो मनीस आसलो. ताणें ते दळवर एक दर्यो कितें म्हूण पळोवन नातलो. इतलें उदक ताणें पळोवंक नातलें. आनी ह्या मनशाक त्या तारवांतल्यान वचोंक पडलें. अशें तारून सुरू जावन इल्ले मुखार येता आसतना हो मरुभुमींतलो मनीस तो बोबाटूंक लागलो, हांव मरतां ह्या उदकांत हांव मरतां. तदाळा लोकांनी ताका सांगलें, ना तुका कांय जायना, आमी आसा तुजे सांगता तारवार आसांव. इतलें उदक आसल्यार आमी बुडाना मरणा तूं भियेनाका. कितें कितें केल्यार हो मनीस आयकलो ना, समजलो ना, बोबाट मारून आसलो. निमाणी फिर्याद त्या तारवाच्या कॅप्टनाक गेली, मुखेल्याक गेली. तो आयलो आनी ताणें ताका सांगलें, आरे सायबा भियेनाका, आमचें पयलीं दर्यांतल्यान हें बुडाना, आमी सगळीं वाचता. पूण हो मनीस आयकलो ना. एक दीस जालो, दुसऱ्या दिसाय भियान तरतरोन कांपोंक लागलो, हांव मरतां ह्या उदकांत हांव मरतां. निमाणें कॅप्टनाक कितें करचें म्हूण समजोवना. मागीर ताणें निर्धार घेतलो, तारून फाटीं व्हरचें आनी ह्या मनशाक थंयच फाटीं सोडचो. ह्या वेळार त्या पंगडांत एकलो बुदवंत मनीस आसलो. ताणें म्हळें, म्हजे जाल्यार एक उपाय आसा, हांव तुमकां सांगले प्रमाणें करा, मुखार अशें. तारवाच्या कॅप्टना मुखाल्याक ओ संतोसलो, सांग कसो उपाय सांग. ताणें म्हळें, ह्या मनशाक दर्यांत उडया. कॅप्टनान जायत म्हळें आनी ह्या मनशाक दर्यांत उडयलो. आनी दर्यांत उडयल्ल्या वेळार हो मनीस थंयसर मिठाचें उदक पियेलो, बोवाटलो आनी थंयसर ताका मरणाची घडीस येता आयली. तो बुडोंक लागलो.
आनी बुडता बुडताना म्हाका बचाव करा म्हण ताणें बोबाड मारली. आनी ह्या वेळार ह्या बुदवंत मनशान म्हळें ताका आतां वयर हाडा. आनी त्या मनशांनी उरल्या मनशांनी ताका दर्यांतलो वयर हाडलो. मिठाचें उदक कितें म्हूण दर्याचें उदक कितें म्हूण हो समजल्लो. दुसऱ्यान मरणाची गडी सयत कितें म्हूण समजल्लो मनीस थंड जालो. ताचे उपरांत एक शब्दूय ताणें काडलो ना. बोबाड ताची रावली आनी पयन मुखार व्हरून गेलें. आनी उपरांत सोका असो मनीस सनीण जालो आनी ताका कितें संवसार सोबीत दिसोंक सुरू जालो आनी म्हणलो हो दर्यो कितलो बरो, हो आकाश कितलो बरो, कितलें बरें हांगासर. आनी मस्त मनीस समाधानान मुखलें पयन मुखार पावलो. आनी ह्या वेळार कॅप्टन तारवासो कॅप्टन येवन त्या बुदवंत मनशा लागीं म्हणलो आरे सायबा तुवें सांगलें ताका दर्यांत उडया म्हणून, हो उपाय तुका कसो आयिल्लो. आनी त्या वेळार तो बुदवंत मनीस म्हणलो हांव काजर जाल्ल्या वेळार म्हज्या बायलेचो विपरीत मोग करतलो आनी म्हज्या बायलेक कोणेंय पळयनाजो, कोणेंय ताचे लागीं उलयनाजो, अशें एक आतां स्वार्थ म्हजें थंय आसलो. देखून कोणी उलयत जाल्यार हांव ताका बोबाडटालो, कोणेंय ताका पळयलें जाल्यार हांव ताका गलाटो करतालो. आनी म्हज्या बायलेक ही इराराय सुरू जाली. एका तराचें लब्धोनी म्हणटात त्या रितीन हांव जियोंक पावलो म्हज्या बायले थंय. आनी निमाणें ही इराराय सोसूंक तांकां नासतना म्हजी बायल म्हाका सोडून गेली. आनी ती सोडून गेल्ल्या वेळार म्हाका कळ्ळें जिवीत म्हणलें कितें. हांव एकसुरो जावन वळवळोंक लागलो, देदेस्पर जालो, निमाणें मोरचे स्थितीर पावलो. आनी ह्या वेळार म्हजी बायल फाटीं आयली म्हजे लागीं आनी म्हणाली तूं बोबाटी नाय जाल्यार बोब मारनाय जाल्यार हांव तुजे सांगाता रावतां. तिच्या त्या सर्ताक तक्षण हांवें तकली तिका हांवें म्हजें मान बागयलो, हांवें सई घाली. म्हज्या बायले सांगता संतोशान मोगान जियोंक पावलो. उपरांत तिका कोणें पळयलें रे, कोणें तिचे लागीं उलयलें रे, म्हाका तो स्वार्थ भोगलो ना, हांव संतोशान जियोंक पावलो. मुगाळ भावण आनी भयणीनो, आज पेद्रूक जेजून विचारलें सिमांव जुवांच्या पुता तूं म्हजो मोग करताय गी म्हणून. आज पेद्रूक असो अणभव जाल्लो. तसो अणभव पळया. पयले पटीन जेजू ताका भेटयल्ल्या वेळार सगळी रात तांणी वावर केल्लो पूण तांकां मासली मेळोंक ना. आनी जेजू पेद्रूक म्हणटा तुजी ती 2 गुंडा एक वर. पेद्रून मोतीन चिंतले आशेत हांव इतल्या वर्सां तावन मासली पागून आसा, म्हाका कळीत आसा खंय मासली आसा म्हणून, पूण वो सुतार आसा पूत आनी कशें म्हाका सांगचें म्हण ताणें चिंतलां आशेत. जाल्यार जेजूच्या उतराक मान बागोवन तो ताची 2 गुंड उदकांत व्हरता आनी थंयसर ती मासली पडटा. आनी ते दाळा पेद्रूक आपलें उणेपण जळकता, आपली अस्कतकाय जळकता, जेजूच्या पांयां पळा येवन पडटा आनी म्हणटा म्हज्या मुखलो तूं पयसर ये सोम्या, हांव एक पातकी. म्हळ्यार देव कितें म्हण ताका समजता. तसो पयलो अणभव. पेद्रूचो दुसरो अणभव, जेजू उदकाचेर सोलोवन येता आसतना पेद्रू म्हणटा सोम्या हांवूय तुजे सरशीन येता. आनी जेजू म्हणटा ये पेद्रू. आनी पेद्रू दोनीरतान उडोवन जेजू सरशीन येता. पूण जेजू लागीं येता आसतना तो इल्लो घुस्पडटा. कुशिल्लीं लारां वारें वादळ तो पळयता. ते दाळ तो बुडोवंक लागता. केदाळ ताची दिश्ट जेजूचेर आसले तो सोलोवन येता, पूण दिश्ट दुसऱ्या सुवातेर येता आसतना तो भियेता. ह्या वेळार जेजू तो बुडता आनी बोबाडटा. आनी ह्या वेळार जेजू ताका हात दिता आनी म्हणटा उण्या भावार्थाच्या कित्याक तूं भियेलोय. पेद्रूचो अणभव तो जेजून ताका बचाव केल्लो. आनी जेजूस पेद्रूक सांगता लोक म्हाका धरतलो, म्हाका जेरबान मारयतलो, म्हज्या तकलेर कांट्याचो मुकुट सांसितलो, म्हाका तो कुरिसवावंक दितलो, हांवें कश्ट सोंसिचें पडटलें आनी कुर्सार मरचें पडटलें. पूण पेद्रू म्हणटा सोम्या तें नाका तुका. आनी जेजून म्हणलें उतरां म्हजे सरशिल्लो पयसर सायताना तूं म्हाका एक अडकळ. असलो अणभव पेद्रू आनी जेजू मदें जावनूच आसलो. निमाणें इतलो विश्वासी म्हणून निमाणें जेवणा वेळार सयत पेद्रू म्हणटा जेजूक सोम्या हांव तुका सोन घालिना. पूण उपरांत तो कोंब्यान 2 फावटी साथ घालता आसतना 3 फावटी पेद्रू ताका नेगार करता. आनी असल्या कश्टांक परिस्थितीक पथकाक पडल्या वेळार पेद्रूक भोगता म्हज्या सोम्या विने म्हाका जियोंक साथ दिना. आनी आज जेजू ताका विचारतना 3 फावटी न्ही 30 फावटी जेजून ताका विचारल्यार तो म्हणटा आसलो
सोमिया हांव तुजो मोग करता. पयल्या वचपांत पावलाचो अणभव आमी पळयलो. सगळ्या जिणेंत तो पयलें सावल आसुल्लो आनी केदळा जेजूचो अणभव ताका जालो. ताणें सगळें सांडलें पावलू जालो आनी उपरांत जेजूची उतरां तो म्हणटा. जेजूचो अणभव आपल्या जिवितांत आयिल्ल्या वेळार तो म्हणटा, आतां जियेता तो हांव न्हय, क्रिस्त म्हजे थंय जियेता. क्रिस्ताचे कुर्साचे दाग म्हज्या कुडीचेर कसल्यात. म्हळ्यार जेजू बरीच तो जियेता आनी ताका बंदेन घाल्ल्या वेळारी आनी ताका कश्टांक इडेन दिल्ल्या वेळार थंयसरी तो भियेना. तो जेजूचो मोग करता. मोगाळ भावण आनी भयणीनो, आज हो शुक्राराचो दीस, जेजूच्या कश्टांचो दीस. फाल्यां तावन आमी पेंतेकोस्ताचो अणभव आमी जोडूंक आसा. पवित्र आत्म्याची देणी आनी फळां आमकां लाभतलीं. आनी ह्या संदर्भार आमच्या गांवची परिस्थिती आमकां तितली बरी म्हणली बरी बगना. एका रितीचो आकांत भिरांत आमकां आसा. ह्या वेळार सा पेद्र बरी जेजूय म्हज्या लागीं येता आनी म्हणटा, तूं म्हजो मोग करताय. ह्या कश्टांच्या परिस्थितींत तूं म्हजो मोग करताय. आनी जेजूचो अणभव आमकां खंडीत जाला. आमी म्हणटले सोमिया हांव तुजो मोग करतां. पेद्र थंय आसली अस्कत काय जेजून पळयलें ना. ताचें तें आसलें ताचो भावार्थ, ताचें बरेंपण तो पळयता आनी ताका पयलो पापसेप जावन विसता. आज आमकांय जेजू आमची अस्कत काय पातकां पळयना, बदलाक आमकांय जबाबदारी दिता. तूं म्हजो मोग करताय जाल्यार म्हजी जिणी मुखारून व्हर. ह्या मिसाच्या बलिदानाक आमी हांगासर आयल्या. जेजू उंडो मोडून म्हाका तुका दिता आनी म्हणटा, गे भावा भयणी वो उंडो, हें म्हजें मांस. खुर्सार हांवें तुका भेटयलेलें. हांवें ह्या संवसार देखला, म्हाकाय लोकांक कश्ट दिला. हांवें भिरांतेंत हांवें एका रितीच्या आकांतांत बुडिल्लो. म्हज्या आवयन आनी म्हज्या बापायन म्हाका इजिप्ताक व्हेल्ल्या वेळार, हेरोदीन आमकां जीवशी मारूंक पळयल्या वेळार, पूण देव आमकां राखता. गे वो वायन, हें म्हजें रगत, तुजे कुडींत आनी म्हजे कुडीन वालचें रगत. कशें मनशाचे पाताक राग मोसोर फारीकपण उणें करचे खातीर हांवें भेटयलेलें. देखून हांगासरी ह्या मिसाच्या बलिदानांत वांटेली जावच्या वा मेसाचें बलिदान भेटोवच्या तुजें थंय हेंच म्हजें रगत तुका प्रेरण दिवं दी, कृपा दिवं दी, बोल दिवं दी. हाच्या सगळ्या दिसा सोम्यान आमकां दिल्ली जबाबदारी आसा. सोम्यान आमकां विसाचें तूं म्हजो मोग करताय आनी आमची जबाबदारी इतलेच जाप दिवची, सोम्या हांव तुजो मोग करतां. हें देणें आमचें जावं दी म्हूण ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागुया. आमेन. Kedeserci Bapa येता अर्प आमचे करता. स्वीकार तूं कर म्हूण परत हांव बेसांव तुजे मागता. सर्वेस por तूं आमचो रचणार सृश्टेचो. भेटयता उंडो गोवाचो गुर्ता आमच्या वावराचो. जिसूच्या पोवी कोडीन बदलून ती जिविताकांचा वेदीसशी बापा येता अर्पण आमचें करता. स्वीकार तूं कर म्हूण परत हांव बेसांव तुजें मागता. म्हज्या मोगाळ भावण आनी भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें हें पवित्र बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानवलें तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी आख्या पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वेस्पोर मांडून घेव. देवा आमच्या बो पवित्र बापा, तुज्या भुरग्यांच्या बलिदानाचेर
तुका कोळतीची दिश्ट घाल आनी तें तुका मांडटा तसलें जावच्याक पवित्रत्म्याच्या येण्यान आमची अंतस्करणां नितळ निर्मळ कर. या आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळसां उबारुया. आमी ते सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशी आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा सर काळी आनी सरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. जीवन सावन मरणांतलो तो आपल्या शिसांक दिश्टी पडलो आनी तांच्या दोळ्या मुखार आपले पदवेन सर्गार सोडलो. अशें ताणें केली आमकां आपल्या देवपणाची भागीदारां. देखून पास्काच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगळो संसार आनी सर्गींचे सर दळबार निरंतरे गायतात तुझे मुखार. So सर्वेस्पर तू सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान. ओ सर्गी तुकाचे ओ सर्गी तुकाचे ओ सर्गी तुकाचे सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय जय. ओ सर्गी तुकाचे ओ सर्गी तुकाचे ओ सर्गी तुकाचे. बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या अपवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून हे देणे पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले सुकुशेन कस मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें हुंडो घेतलो. तुका धीन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परेच्या वाणजतस ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्ने कराराचें हें रगत पातकांचे मोक्षाने मेलच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडा आसा करा.
भावार्थ सोगूट परगटुया. Sumi Jesu melo, Jesu जीवन sala, Jesu nowianie tolo, Jesu nowianie tolo. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणेचे काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा सुमेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा, पेद्र पावलू आमच्या गवळी बापा आनी सगळे येसाकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो भरवसो धरून मरण पावल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मरण पावल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परचडीत मुखामोळ पळोवंक फाव कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांव कुवार मरे देवाचे मेज संगती, भगेवन जुजे तिचो पती, भगेवन धर्मदूतां आनी सर काळें तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर आसिसीच्या सान फ्रांसीस आनी सान क्लारा, सांत आंतोनी, सान पियो हांचे बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फोव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू संगता, त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमच्या सुम्याची सडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज येवं, तुजी कुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस परासर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशा नत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतेन सर पातकांतले सुटय आनी सर आकांतांतले वाटाय. कित्याक रसवड की पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पतकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावडताचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवड चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकुळट. देवाची शेळिये
संसाराचे पाप करतेले आमची काकूत कर. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप करतेले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती शेळयेच्या जेवणाक पयले आमी सर सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवची म्हाका फोवना पूण तुज्या उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली. मोगळा जेसू, तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत खरोच हजर आसाय म्हूण हांव पातयेतां. हांव सर वस्तू प्रास तुजो चड मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेतां. जेसू, ह्या फुडें तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. म्हज्या काळजांत आसाय म्हणून पातयेवन हांव तुका वेंगून धरतां आनी हांव तुजें तें संपूर्ण एकवटे जातां. जेजू, तुजें तावन केदींकच हांवें वेगळो जावंक म्हाका सोडिनाका. आमेन. प्रार्थोया. सर्गींच्या बापा, ह्या पवित्र गुटा वरवीं तूं आमचे आत्मे नितळ करताय आनी पोसताय. हें दिसा दिसाचें पोशण घेवन सासणाचें जिवीत आमकां मेळूं. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वसून यात क्रिस्तचे शांतेन तुमकां धाडटा. देवाचे बड उपकार. दैविका कुळतीक आमी वंदन करया. दैविका कुळतीक नमन करया. दैविका कुळतीक आमी अर्गां दिवया. दैविका कुळतीक स्तुती करया. जेसू तूं सोडवंदा काकुळतीचे रूपने देवान धाडलां तें देने. जेसू तूं सोडवंदा काकुळतीचे रूपने थावन वळता मोग मोगसाने. तुजे थावन वळता मोग मोगसाने. कुर्सार मेलोय तूं रगत वाळो वेग मारताय पातक्यांक आरो. सुडका दिली सांकळी तुटो उरपा काडटा सर्गी धावून. दैविका कुळतीक आमी वंदन करया. दैविका कुळतीक नमन करया. दैविका कुळतीक आमी अर्गां दिवया. दैविका कुळतीक स्तुती करया. मोगाळ पुता सोबे अंक्वार मरी आशिर्वादी आमकां. भाग्यवान कुर्साचे कृपेन निवारांक आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन.